लक्ष्मीकांत पार्सेकार आनी फ्रांसीस डिसोजाच्या फुडारपणा खाला भाजपाच्या आदल्या 5 आमदारांची बिरेस्तारा बसका जाली. हे बसकेत भाजपाध्यक्ष विनय तेंडुलकाराक अध्यक्षपदावेल्यान देंवोवचो तशेंच भाजपाची आयची कार्यपद्दत बदलची अशी मागणी फुडें आयली. फ्रांसीस डिसोजाच्या घरा कडेन भाजपा बंडखोरांची ही बसका जाली. फ्रांसीस डिसोजाच्या घरा बिरेस्तारा सांजे कडेन ही बसका जाली. ते भायर 4 माजी मंत्र्यांनी बसकेक हाजेरी लायिल्ली. लक्ष्मीकांत पार्सेकार, दयानंद मांद्रेकार, महादेव नायक आनी अनंत शेट. बसकेक बसचे आदीं पार्सेकारान कितें सांगलें पळयात. We are doing it in the interest of party. पार्टीचो इंटरेस्ट घेवन we are sitting. So you are the host and who else would be joining? No, host is Babush. He says he is not the okay, I could be called, no problem. But I have been over and again I have been saying की for the in the interest of party the present setup has to be dismantled. Particularly the president should vacate the chair. It is in the interest of the party. I do not have any personal grievances against anybody. So yesterday you had an interaction with some leaders at your some people, some of the core members. होय होय, सावयकार आनी आमचो देसाय, तुमकां सगळें खबर आसा. पळय म्हाका आज मेळुया म्हणून सांगयता. हांवें म्हटलें आज म्हाका मेळणें शक्य ना, आज हांव मातसो उपास आसा, तुमचे कडेन उलोवंक जाय जाल्यार फाल्यां उलोवंक शकता. Any hint? Any hint from them regarding anything? What was the intention of coming? No idea, no idea. Hint सगळे तुमच्या मिडियांतसून मेळटात ते. आमी सगळ्यांनी संकल्प केला की शिरोड्यान बीजेपीचो सीट वडोवपाचो, हो आमी संकल्प केला. अजून त्या संदर्भात अजून काय निर्णय जावना, अजून काय निर्णय जावना. निर्णय जातरी मागीर तुमकां कळयता. तुमी बी कॉन्टॅक्ट करतलो सर, ते मागीर सांगतलो. म्हापशेच्यान आमचो खबराकार संदीप कामुलकार.